मॅडम आम्ही पळयलां की आतां काल पावस पडलो. एमडीन इन्स्ट्रक्ट केल्लें की रेड अलर्ट आसा, ऑरेंज अलर्ट आसा, येलो अलर्ट आसा. पूण काल जेन्ना पुराय म्हापसा एरियेन जेन्ना पावस पडलो आनी लोकांच्या घरांनी उदक गेलें, गाडयो लोकांच्यो व्हांवून गेले, लोक व्हांवून गेले, बायलां पडलीं. आमी पळयलां म्हापसा खोर्ले उसपकारा कडेन, डांगी कॉलनी म्हणा, शेटये वाड्यार म्हणा. ह्या हाचेर तुमी कशे तरेन आतां पळयतात? तुमचे कित्याक लोकांनी थेट तुमचेर आरोप केलो की म्हापसा मुन्सिपाल्टीन रितसर डिसिल्टींग जें करूंक जाय आसलें तें रितसर डिसिल्टींग करूंक ना. नल्ला गटर जें कितें आसा पळय तें साफ सफाई तेची जावंक ना आनी हेंच एक मुख्य कारण आसा की उदकाक जाय तशी वाट मेळोंक ना वचपाक व्हाळान आनी ताका लागून तें उदक लोकांच्या घरांनी येयलां, लोकांच्यो गाडयो पिड्यार जाल्यो, भरपूर लुकसाण लोकांचें जाल्लें आसा. ह्या हाचेर तुमी आतां कशे तरेन पळयता आनी कितें सांगूंक सोदता लोकांक? जे काल इन्सिडंट जाला तो अनसर्टन आसलो आनी जें जालां तें बरें जावना. पण कशें आसा की आमी आमचें डिसिल्टींग आसा तें 20th आमी वर्क ऑर्डर दिवन तें ऑलमोस्ट स्टार्ट केल्लें आसा आनी आमचें कंटिन्यूस तेचें फॉलोअप चालू आसलेलें आनी आमी जाता तेजें ट्राय केल्लें की आमी डिसिल्टींग जाता तितलें सोंपोवपाचें. पण अनसर्टन हो रेन येयल्या उपरांत हो मातसो इशू घडलेलो आसा हो म्हापसा. आनी आयज आमी त्याच जोरान आयज आमी परत डिसिल्टींग हें आमचें कंटिन्युटी दवरलेली आसा. इवन जे WRचे नाला आसा तितून सुद्दां आतां उसापकर जंक्शन मागीर फीश मार्केट प्लस बोडगिनी आमी JCB घालून आमचें काम जोरान चालू आसा. मॅडम तुमकां दिसता की अनसर्टन पावस जालो कित्याक हवामान हितून सांगलेलें आसा की ऑलमोस्ट पावस पडपाचोच आसा म्हणून. सो तुमची तयारी कशा तरेन आसली? कित्याक आमी पळयलां की आतां लोकांचें भरपूर नुकसान जालें. एवरी इयर आमी पळयता की खोर्ले उजपकारा कडेन हो प्रॉब्लम आसात. लोकांनी थेट आरोप केल्लो की कॉन्क्रीट घातला हेचेर व्हाळाक आनी ताका लागून हें काम तशें जालां म्हणून. म्हणजे टॅक्निकली व्हाळाक कॉन्क्रीट घालप हें कित पर्यंत सारकें आसलें? ते म्हणजे जे इंजिनियर्स आसात, जे सुपरवायजर्स आसात तांकां अशें हें करूंक नासलें तेंच्यांनी? ते नालाचो इशू आसा पळय म्हणजे तो रिलेटेड WRD आसा. आतां ते एज अ इंजिनियर तांकां खबर आसतली मोस्ट ऑफ ऑल की कशें कन्स्ट्रक्शन्स करप ते प्रमाणे तेंच्यांनी केलां आसतलें तें हांव तुका इशू जावंक शकना. पूण आतां तेचेर कितें सुटावो आसा? कित्याक प्रॉब्लम आमचें ऑलरेडी काम चालू आसा. आमचें JCB घालून तें डिसिल्टींग करपाचो तो एक प्रोसिजर चालू आसा. आतां जेन्ना आमी लोकांच्या घरांनी काल विजीट केले, लोकांनी आमकां थेट आरोप केलो कावन्सिलरान कडसून कितें रितसर डिसिल्टींग आपल्या वाड्यांनी जावंक ना म्हणून. तुमी 2 दीस पयलीं उलयलेले आनी कालूय एक विशय येयलो की लेबर खंय तरी कमी आसा, शॉर्टेज आसा. हें एक मुख्य कारण आसा की तुमी टायम टू टायम डिसिल्टींग करूंक पावना लेबरां खातीर? ना लेबरांचे म्हणजे आमी ओवरऑल म्हापसाचो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो 3 कॉन्ट्रॅक्टरांक दिल्लो आसा. त्या प्रमाणे एवरी कॉन्ट्रॅक्टर आपले जे तेंच्यांनी एरिया अलॉट जाले त्या एरियेन तें काम चालूच आसा आमचें. ज्या जोर जोरान चालू आसा ते प्रमाणे म्हाका दिसता की मार्केट ऑलमोस्ट तुमच्या सोंपाक येयला आनी आतांय सुद्दां चालू आसा. आयजूय तुमी पळोवंक शकता की सगळे वॉर्डांनी लेबर आमी दिल्ले आसा. त्या प्रमाणे चालू आसा. जशें कितें कितें काल इश्यूज जाले आनी खंयसर ब्लॉकेज आसा ते सुद्दां काडपाची आमचो सद्या एक टीम आमी तयार केल्लेली आसा. एकंदरीत एक तर्फे तुमी मानता की खंय तरी तुमचे कडसून काम जें आसा पळय तें खंय तरी स्लो जालां आनी जावंक जाय आसलें प्रॉपर डिसल्टींग व्हाळां तशें जावंक ना? प्रॉपर डिसिल्टींग जावंक ना अशें ना. पण कशें आसा आमी ऑलरेडी आमचें काम हें चालूच आसा न्हू. आमी कशें म्हणूंक शकता की आमचें खंय तरी चुको आसा पूण चालूच आसा. आमी कंटिन्युटी दवरल्या डिसिल्टींगेची. आमी खंय स्टॉप दवरूंकूच नासलें. हें अनसर्टन रेन येयला तितून हो आयज काल जो इन्सिडंट घडलेलो आसा. आतां ऑलमोस्ट पावसाळो खूब येवपाचो आसा, अजून निकती सुरवात जाल्ली आसा. कशा तरेन कामाक सुरवात जातली आतां फुडें सगळी कडेन? सगळी ज्यो तरेन तांकां प्रत्येकाक ऑर्डर जाल्लेले आसा वॉट ते डिसिल्टींग स्टार्ट चालूच दवरतली आमी. आनी इवन आमच्या WRDचें सुद्दां काम आतां जोरान चालू आसा. आनी आमी पळयता की काल जे व्हडल्या व्हडल्या नालांनी सुद्दां आमकां प्लास्टीक खूब अडकलेलें दिसता. हांव प्रत्येक सिटीजन एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन तेंच्यांनी बी आपल्यान मनान धरूंक जाय की फाल्यां कितें आसा तें नालान उडोवच्या पेक्षा ते खंय तरी हँड ओवर केल्लें बरें की फाल्यां परत ते खंय तरी स्टक जाता आनी परत ब्लॉकेजी जाता. फाल्यां इशू हो तुमकांच घडटा, तुमच्याच घरांनी उदक वयता. प्रत्येकान आपूण एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन अशें वागपाक जाय अशें म्हाका दिसता. लोकांक कितें आश्वासन दिता की येणाऱ्या काळान असो प्रॉब्लम परत फेस करचो पडचो ना बीन तांकां कितें? हय आमी जाता तितलो प्रयत्न करतलीं सगळीं डिपार्टमेंटां घेवन आनी आमी तेजेर काम करतलीं.
मॅडम एक तुम्ही येदी व्हडली खुर्ची सांबाळटा तुमचे बाकीचे कावन्सिलर आसात लोकांनी आनी एक आरोप केल्लो की इतलो प्रॉब्लेम जालो आमचें नुकसान भरपूरशें जाल्लें आसा घरांनी उदक गेलें पूण कोण तुमी विजीट दिवपाक कोणूच वचोंक ना तेंच्या घरांनी न तुमी स्वता वचोंक कोणाच्या घरान वो न खंयचो कावन्सिलर कोणाच्या घरांनी गेला विजीट दिवपाक हेचेर कशे तरेन पळयता. आमी विजीट अशी दिवंक नाशिना हांव सुद्दां आमच्या 2-3 हेतून गेल्लें थंयसर ब्लॉकेज जाल्लो थंयसर पण थोडे प्रत्येक कावन्सिलराची आपल्या वॉर्डांतली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा प्रत्येकान आपलें जें खंयसर ब्लॉकेज आसा कितें आसा तें क्लियर करपाची प्रत्येकाची जबाबदारी आसा आनी ज्या तरेन आयजूय तेंच्यांनी एक जेन्ना तांकां कळ्ळें की खंयसर ब्लॉकेज आसा ती आयज तेंच्यांनी आपलें क्लियर करून घेवपाक घेतला. उसपकारा कडेन तो एवरी इयर आतां प्रॉब्लेम जाता सो आतां पावस जेन्ना परत सुरू जातलो जुनान ते कशे तरेन काम जातलें आतां थंयसर. चालू आसा म्हणटकीर ऑलमोस्ट क्लियर जातलें न्हू तें आतां ऑलरेडी अलॉट केल्लें आसा JCB आनी ट्रकूय अलॉट केल्लो आसा डिसिल्ट वर्क. आतां खंयच्या एरियेन कामां चालू आसा त्या म्हापसान डिसिल्टिंगाची. डिसिल्टिंग ऑलमोस्ट आतां मार्केटान हें रातचें जाता आनी सगळ्या वॉर्डांनी आतां जे चालू आसा ऑलमोस्ट आमी सगळ्या वॉर्डांनी ट्राय केला दिवपाक लेबर्स कित्याक ऑल 20 थोड्या वॉर्डांचे सप्लाय क्लियर जाल्ले पूण तरी आमी दिल्ले आसा कित्याक ते खंयसर तरी ब्लॉकेजूय बी जाले पळय ते खातीर आमी सगळ्यांक लेबर दिल्ले आसा.